सृष्टी आमची न्हय, ती देवाच्या हातांचो वावर. देवाच्या उतरान ती रचून आयल्या. देवान आपलो मोग सृष्टी वरवीं आमकां उक्तो केला. सोबीत उतरांनी सृष्टी ही कविता तुमकां आयकूंक येतली. तर आयकुया बाय डेल्सी आमकां सृष्टी वयर कितें सांगता तें आपले कवितेंतल्यान. म्हाका तुजी गरज जशी तुका म्हाजी, अशी म्हणटली आसली ती. आसलें जाल्यार तोंड उलोवंक आनी आंग झुजूंक, पूण आमी तिका अपांगूळ करून सोडली. कितली सोबीत आनी सुंदर आसली ती. देवान तिका आपल्या हातांनी रचलेली. आमची आशा वाडत आनी चडत गेली आनी आमी तिका विकून काबार केली. मनीस आपल्या स्वार्थाक लागून निबर काळजाचो जालो. पयशांचे आशेक लागून तुका विकूंक लेगीत तयार जालो. फाटीं फुडें चिंतलें ना, कितें जाय तो फुडार आपणाचो. आपल्या भुरग्यांक आनी फुडले पिळगेक हाचो जाबाब दिवचो पडलो. सृष्टी आमची माय, आनी माय वेळेर आमच्यान रावोंक जाता काय? तीच आमकां पोसता आनी सांबाळटा, पूण आमी तिका कित्याक सोतायता काय? आयज काल जायते आयकोंक आनी पळोवंक मेळटा सृष्टीचो नश्ट जाता, पूण आमी जितली तिका बोश्टायता तितली ती आमकां तिजो परिणामूय दाखयता. ओरोण्यान पावस पडोन बुट्टी येता जाल्यार पावसाच्या दिसांनी दुकोळ येवन मनीस सोंसता. हें कितें चल्लां? सगल्यांक घुसपा गोंडलाक सांपडला. आमच्या पुर्वजांनी काडले दीस सुखान आनी आमी आमचें सूख चोरून व्हेलां. देव बरें करूं. तुमी आमकां इतलो मोग आनी मोयपास दिल्ल्या खातीर, आनी असोच हो मोग वाडो आनी चडो. आनी आमच्यो कविता तुमच्या इश्टा मित्रां सोबत तुमी शेअर करूं, कमेंट करात, लायक करात आनी सबस्क्रायब टू सिड्रॉन क्रिएटिविटी. थँक यू.